कड़गी चक म्हणटना कोड्याल तेऱ्याचे पेज जेवणाचे मस्त उडगास येता 5 दिवस 5 नमुन्याचे रंदे 5 नमुन्याचे नंचे आता कड़गी चक्क कश करचे म्हणून पळया मीडियम साइज कड़गी यूज करतस उदकांतू त्याल घालारी म्याण हातांतू अणसून येना अर्ध कड़गी अडगे कळले अर्ध कड़गी चक्कू करता कुकरांतू उत घालनशी थोडे मीठ घालनो सेजूचे दवरतस एक बिगिल हೈ फ्लेमन कळला पावता आत मसालाक तेल्लांतू 1 टेबल स्पून उडीदू त्याचे ब्रೌನ್ जल तक्षण ताचे डब्बल ಕೊತ್ತಂಬರಿच्या पुरमोळेन तक्षण गॅस ऑफ करून मसालो रेडी करया 2 दीग मिरसांगी 3 गुड्डी मिरसांगी 1 सಣ್ಣ कुडको चिंचाम अर्ध वळे नारळू हांगा फस्ट मिरसांग चिंचाम आनी थोडे सोय घालून ल्हान वांटुका ताजे नंतर भाजिल्ल्या उडीद आनी कोथंबरी घालून तरी वांटून घेवका मागीर वापस वरलाल सोय घालून सुके वांटून घेवका ट्यांच मसालाक सिजिलाल कडी घालून धाडोका हे स्टेप हातांतू करियत हातांतूची मसालो ಒಟ್ಟು चिल्लिलारी पावता नेक्स्ट फंड घाल्या त्याल आनी सासम ते पटपटीने पुडली तक्षण करबेवू कड़गी मसालो ताका घालून लायक एक वेळा बरसून काडया मसाल्याचे थोडे उदक घाला मात पुरो कड़गी चक्कू म्हळ्यार सुके आसका 1 मिनिट सिजोवन दवरून मागीर 2 कुडको सनाची गोड घालून एक वेळा समज चाळून 2 मिनिट बावड दंकून सिजल्यार पावता आतां आमगेले कड़गी चक्को रेडी जाल्ले ह्या कड़गी चक्को नारळ तेल घालून दाळी वांटो जेवच्याक लायक जाता आनी पेज जेवण वांटो जेवच्याक मस्त चांग जाता खंडित ट्राय करियंती थँक यू तुमगे चॅनल आमचे वसरे तुमकां इश्ट जाल्यार लाइक करियंती शेयर करियंती आनी विसरनाशी सब्सक्राइब करियंती बाय बाय थँक यू